बारूक दुसरो आविसूर. देखून सर्वेस्परान आमचेर इस्रायलाचेर अधिकार चलयतले त्या आमच्या नितीदारांचेर, आमच्या राजांचेर आनी फुडाऱ्यांचेर आनी इस्रायलाचे आनी जुदाचे पोरजेचेर दिल्लें खास्तीचें फर्मोण पाळलें. ताणें जेरुसलेमाक केलें तशें आनीक खंयसरूच ह्या विस्तारलेल्या अंतराळा पोंदा आनीक कोणाकूच करूंक ना. हें सगलें मोइजेसाचे सुमूर्तींत बरयलेलें आसा. त्या प्रमाणें घडलें. आमी सगलीं आमच्याच पुतां दुवाचें मांस खावंक पावल्या. इतलेंच न्हय, ताणें आमकां भोंवतणच्या सगल्या राजांच्या ताब्यांत केलीं आनी भोंवतणच्या राष्ट्रां मुखार आमकां केण्यांचो माल आनी शिरशिरो हाडटा तसली वस्त केली. धोनी जावचे सुवातेर आमी गुलामां जावंक पावल्या, कित्याक ताचें उतर कानार घेना जावंक सर्वेस्परा आमच्या देवाचेर आमी पातोक केलें. धोनी सर्वेस्पोर करता तितलें निती प्रमाणें करता. आयज पर्यान आमच्या तोंडार पडलेलो आसा तो लोजेचो काळोख खरेंच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक फावो. जे सगळे संकश्ट सर्वेस्परान आपूण आमचेर धाडटलो म्हूण धमकी दिल्ली ते आयज आमचेर देंवून आयले. तरूय आमी जोण एकल्यान आपलें खोटें काळीज दाखयतालें ती वाट सोडून दिनासतना सर्वेस्पराक प्रयत्न करूंक ना. म्हणटच आमच्या पातकांचेर सर्वेस्पोर आपले दोळे दवरून आसलो आनी आमचेर ताणें नोश्ट धाडलें. तरी आसता ताच्या ताळ्याक आमी कान दिवंक ना आनी ताणें आमकां करूंक फरमायलेल्यो त्यो सगल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. प्रार्थन. आनी आतां सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, तुवें तुजे पोरचेक बळीस हातान खुणां आनी विजमितां करून व्हड पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान इजिप्तांतली भायर काडली आनी तुका आयच्या दिसा आसा तें व्हड नांव जोडलें. आमी पातोक केलां, आमी बश्टवल्या सर्वेस्परा. आमच्या देवा, तुजे सगळे निवाडे आमी मोडल्यात. आमचे वेलो तुजो राग कोडसरो, कित्याक आमकां तुवें शिपडायलें. त्या राष्ट्रां मदीं फकत एक किरकोळ उरलेलो जोमो आमी जाल्या. सर्वेस्परा, आमचे मागणें आयक, आमचे विनवणेक कान दी. तुजेच खातीर आमकां निवार आनी आमच्या देसांतलीं काडून आमकां परदेसांत धाडल्यांत त्या राष्ट्रांचें बरेपण आमी मेळून घेवचें कर. अशें तूं सर्वेस्पोर आमचो देव म्हूण सगलो लोक जाणो जावंक पावूं, कित्याक इस्रायलाक आनी ताचे संस्थीक तुजें नांव दिलोलें आसा. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र ठिकाणा थावन आमचेर दिश्ट घाल. आमचो उगडास कर. आमकां कान दी. आमचें आयक. तुजे दोळे उकोड सर्वेस्परा आनी पळय, जीं कोण पाताळांत पावल्यांत, जांचो स्वास तांचे भितरलो काडला, तीं सर्वेस्पराक मोहिमा आनी फावो तो मान दिवंक शकनात. जीं कोण आकांतांत चेपलोलीं आसात, जीं कोण असोक्तायेन मेंगी जावन भोंवतात, जांची दिश्ट असोक्त जाल्या आनी जांचो जीव निर्बळ जाला, असलींच मनशां सर्वेस्परा तुका मोहिमा आनी फावो तो मान दिवंक शकतात. सर्वेस्परा, आमच्या देवा, आमच्या पुर्वजांच्या आनी आमच्या राजांच्या बऱ्या करण्यांचेर पातयेवन ही खालती विनवणी आमी तुजे मुखार घालिना.
कित्याक तुज्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशी आमकां दिलोली धमकावणी पाडून आमचेर तुवें तुजो राग आनी क्रोध देंवसो केलाय। तांणी अशें सांगलोलें, सर्वेस्पोर अशें सांगता, मान बागायात आनी बाबलोनाच्या राजाची चाकरी करात आनी अशें तुमच्या पुर्वजांक हांवें दिल्ल्या देशांत तुमी रावूंक पावतल्यात। पूण तुमी सर्वेस्पराच्या ताळ्याक कान दिना जाशात आनी बाबिलोनियेच्या राजाची चाकरी करिना जाशात जाल्यार जुदाच्या नगरांनी आनी जेरुजाल्याच्या रस्त्यांनी आनंदाचे आनी खुशालकायेचे सगळे उल्हास आनी ओकले न्हवऱ्याच्या लग्नाची संतोषाची गितां हांव बंद करतलो आनी आख्खो देश एक वरणें जायशें करतलो आनी कोण थंयसर ठिकाण करची नात तसलें वरणें। पूण तुज्या ताळ्याक आमी कान दिवंक ना आनी बाबिलोनियेच्या राजाची चाकरी करूंक ना आनी देखून तुज्या सेवकां प्रवाद्यां वरवीं जी तुवें धमकावणी दिल्ली ती तुवें पाळली। आमच्या राजाची हाडां आनी आमच्या पुर्वजांची हाडां तांच्या विसवाच्या जाग्यावेली काडून व्हरतले म्हूण तुवें सांगलोली। आनी खरेंच तीं हाडां भायर वताच्या धोगाक आनी रातीच्या दुख्याक उडयल्लीं आसात आनी लोक भुकेक, तरवारीक आनी मोरीक सांपडून वळवळ्यांनी मेलो। ह्या घोराण्यांक तुजें नांव दिल्लें आसा, पूण इस्रायलाच्या घोराण्याच्या आनी जुदाच्या घोराण्याच्या खोटेपणाक लागून तुवें हें घोराणें आयचे गतीर पावयली। तरी सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या बोलेपणाक आनी तुज्या मितमेर नासलेल्या माये मोगाक पुटवता तशें तुवें आमकां वागयलें। तुज्या सेवका मोइशेसाक इस्रायल करामोकार तुजी सुमूर्त बरोवंक तुवें आज्ञा दिल्ली त्या दिसा अशेंच तूं करतलो म्हूण ताचे वरवीं तुवें सांगलोलें तेन्ना तुवें म्हळें, तुमी म्हज्या ताळ्याक कान दिना जाशात जाल्यार हांव तुमकां शिंपडायतलो। त्या राष्ट्रां मदें ही खबर व्हड आनी मेजून नजो तसली परजा एक ल्हान जमो जायशी करतलो। कित्याक आपल्याच वाद्याची जावन ती म्हजें आयकुची नात म्हूण हांव जाणो आसलो, पूण तांच्या निर्वाशीपणाच्या देसांत ती सैराणांत येतली आनी हांव सर्वेस्पोर तांचो देव म्हूण ती वळखून घेतली। हांव तांकां एक खालतें काळीज आनी उक्ते कान दितलो आनी तांच्या निर्वाशीपणाच्या देसांत ती म्हजी वाखाणणी करतली आनी म्हज्या नांवाचो उगडास करतली। ती आनीक आपल्याच वाद्याची जावची नात आनी सर्वेस्परा मुखार पातो केला त्या आपल्या पुर्वजांक कितें जालें तें मनांत हाडून आपली खोटी कर्तुबां सोडून दितली। तांच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक एक देश दितलो म्हूण सोपूत घेवन हांवें भास दिल्ली त्या देसांत हांव तांकां परतून हाडटलो आनी ती थंयसर आपलें धनीपण चलयतली। हांव तांची संख्या वाडयतलो आनी ती नव्यान देंवत वेचिना आनी तांचे लागीं हांव एक सासणीक करार करतलो आनी असो हांव तांचो देव जातलो आनी ती जातली म्हजी परजा। आनी आनीक केन्नाच हांव म्हजे इस्रायल परजेक तिका दिल्ल्या देसांतली भायर काडचो ना।
आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आणि फाल्यां परत आमी मेळुया.